little of love, a little of hope, living life with a smile every day. A little of fun, a little of grace, aiming high for the sky, come what may. Have no fear, I'm always near, says the Lord, I'll be the way. A little of love, a little of hope, living life with a smile every day. A little of trust, a little of care, sharing joy every day, everywhere. A little of talk, a little of peace, changing lives, be the light, come what may. Have no fear, I'm always near, says the Lord, I'll be the way. A little of trust, a little of care, changing lives, be the light, come what may. Little, just a little, that's what we need. Little, just a little, that's what we need.
आमच्या बापा स्वर्गांतल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोलान एकाच तांच्यान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोलान एकाच तांच्यान तुझे मुखार आमी येता तुका म्हणून तुझ्या काळजात सोदोस विचार एकाच मोलान एकाच तांच्यान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोलान एकाच तांच्यान तुझे मुखार आमी येता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसच्यो. माई मोगाचो येवकार ह्या आयचे मिसाचे भेटेन. आयच्या ह्या मिसाचे भेटेंत आमी सगळ्यां पासत मागुया. कितें भाशेन आमच्या मागण्यांत आयज आमी दवरुया. मानुएल आनी पिएदाद डायस आपलो लग्नाचो दीस आयज मनयतात. ब्रिसा आझावेदो आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. एंटनी रॉबर्टो आपलो जल्माचो दीस मनयता. तशेंच आयज आमचे फिरगोजेन स्कायलर होडावडेकर, सुनील रत्नाकर होडावडेकर आनीक झिनिया रॉबर्टो हांचो पूत आयज बावतिज्म घेता. देवाक आर्गां दिवया आनी तांचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. आमची जण एकल्याची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार आमी दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, प्रमाणीकपणान आनी जबाबदारेन केलोल्या वावराक मोजोरी आसताच. देव आमच्या हातांत वावर घालता तेन्ना तो वावर शार्ती पावोवंक आमकां कुरपाय दिता आनी शेवटाक आमच्या वावराचो हिशोब घेवन जबाबदारेच्या आनी कात्रेच्या चाकराक इनाम फावो करता. आयच्या सेवा धोर्माचो विशय शाबास बोऱ्या आनी कात्रेच्या चाकरा. ही वाकाणणेची उतरां आयकूंक आमी सोगलीं आशेतांव. ती आमकां फावो जातली जाल्यार आमच्या बेसा आनी आपोवण्या प्रमाणे आमकां दिलोलो वावर आमी जबाबदारेन फुडें व्हरूंक आनी विश्वासीपणान ताचो फोल दिवंक वावरची गरज आसा. आयचो आयतार विश्व गोरिबाचो दीस म्हूण आमी समरुमतांव. पाप सायबान 19 नोव्हेंबराचे 2017 वर्सा विश्व गोरिबाचो दीस तापलो आनी आपल्या संदेशान तो असो उद्गारलो. उतऱ्यांनी नोय बोगोर कोन्यांनी गोरिबाचो मोग करुया आनी तांचे सवे हुस्को दाखोवया. तर ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेतना आमचो वावर जबाबदारेन करूंक गोरिबां सवे हुस्को दाखोवन देवाच्या तोंडांतली वाकाणीची उतरां आयकूंक सदांच तयार आनी जागृत आसूंक आमकां कृपा मागुया. शाबास बोऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा. इश्टानो, आमकां जण एकल्याक एक वावर दिल्लो आसा आनी हो वावर जेन्ना आमी खात्रेन करता तेन्ना देव आमचेर आशिर्वाद घालता, आमकां इनामूय दिता. तेच बरोबर आमी जेन्ना आमचो वावर करिना तेन्ना जायते फावटी आमच्या मनाचेर उजवाड घालूंक आमकां केन्नाय इल्ली झुपाटी फावो करता. आमकां जितलोय वावर दिला त्या वावरा पासून देवाक आर्गां दिवया. जो वावर आमी आपुरबायेन आनी मोगान केला आयज पासून देवाक आर्गां दिवया, खुशाल जावया. तेच बरोबर जायते फावटी हो वावर मोगान करूंक आमी फाटीं उरल्या, आमी आळसाय बेसारमाय केल्या, वो जबाबदारेची जावंक ना. असल्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणें मागुया. सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच भागी. सुमयाची जेजू, खऱ्या काळजा मनान आनी नीज मोगान भक्ती करचे सुवातेर
सोबार पावटी दुसऱ्यांक दाखोवंक आनी नांव जोडूंक आमी वावुरल्या आमकां बुगोस सोमया काकुतकोर हेरां भाशेन आमी न्हिदून आसचे न्हय पूण जागृत रावुया क्रिस्ता जेजू जागृताय सांबाळून आमचो वावर फुडें व्हरून तुज्या येण्याक तयार रावचे सुवातेर आमी बेसारमाय करून आनी आळसायेन जिवन आमचो वेळ आनी आमची देणी आमी विबाळल्यांत आमकां बुगोस क्रिस्ता काकुतकोर शाबास बऱ्या आनी विस्वाशी चाकरा सोमया जेजू आमच्या गुणा उद्देशी तुजो वावर फुडें व्हरचे सुवातेर आमी बेजबाबदारेची मनशां जाल्या आनी अशे तरेन तुका जाय तशें न्हय पूण आमकां जाय तशीं आमी वागल्या आमकां बुगोस सोमया काकुतकोर सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो Moima Deva Musugi Arisha Tika Chaisa Sosai Sorespora Neva Sorgi Charaya Sorpove Neva Baba Ami Duka Nomosta Koda Ami Duka Nivasta Tuja Torvoi Baba So Somia Jesu Christa Babaja ekliat putra Somia Deva Chishili Tu sonsara che pap katai Amchi kakluto Babaja uzrak postaj Amchi magbe ai kunie I tak powitać me sadati Le babacie moje Jezu Christa E klas tu powie E klas tu ishon E klas tu borgeshon प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या देवा तूं सगल्या देण्याचो रचणार आनी धनी तुजे असल्या दुनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भक्तीन आमकां सदां संतोष मेळो सो कर आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना Amen. मोडण्याच्या पुस्तका वेले वाचप एक सुगुणी ओस्त्री कोणाक मेळत मोतयां परस व्हरतें तिचें मोल तिच्या पोतीचें काळीज तिचेर विस्वास दवरता तिचे कडसून ताका खूब फायदो मेळटलो सगल्या तिच्या जिवितांत ताका नुकसाण न्हय पूण आदाव ती हाडटा लव आनी सूत ती सोदूंक भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मेहनतीन विणटा तिच्या हातांनी सदांच बोवरी आनी बोटांनी सदांच सुताची गाडी गोरिबांक ती आपले हात उगडटा आनी गोरचेवतांक ती पावता सोबिताय फोटकिरी आनी स्वरुपाय पोलकी सर्वेस्पराची भोक्ती करता ते ओस्त्रेक वाकाण्णी फावो तिच्या हाताच्या फळांनी तिकाय वांटो दियात आनी शाराच्या दारवोट्याशी तिच्यो कोडण्यो तिची वाकाण्णी करून दिवं देवाचें उतोरें आमचो जबाब जावन दी सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी पोतून म्हणुया सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी
सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती, सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हाताच्या कोश्टाचें तुका खावंक मेळटलें, तूं सुकेस्त जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब: सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. तुज्या घराच्या वणटी भितर सुफळ दाकाचे वाली पोरी फुलतली तुजी गोरकान. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतलीं भुरगीं तुजीं. जबाब: सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक असलें बाग फावो जातलें. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोनातावन सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूं. सुकेस्त जाल्ल्या जेरुसाल्यांत तुज्या नात्रा पोंटरांक पळोवंक तुका फावो जावं. जबाब: सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती खरेंच बागी. भाग्योंत पावलून तेसोलोनिकाराक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, खंयच्या काळार आनी घडयेर हें घडटलें ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सोम्याचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरीं जाणत. स्वस्ती आतां भिरांत ना अशें म्हणटात, थंयच आसतना बालोंटीचें वायट अकस्मात सुरू जाता तशें रावनासलोलें निसणटोन तांचेर येतलें आनी तांतलो कोणूच सुटचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सांपडावंक तुमी काळोखांत नात. भावा भयणीनो, तुमी सगळीं उजवाडाचीं आनी दिसाचीं भुरगीं. आमी रातीचीं आनी काळोखाचीं न्हय. म्हणटच हेरां भाशेन आमी न्हिदून आसचें न्हय, पूण जागृत रावुया आनी खाण पिवण थोडें करुया. देवाचें उतोरें. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सोमी म्हणटा, म्हजें सोवें रावात आनी हांवूय तुमचें सोवें रावतां. जो म्हजें सोवें रिगून रावता आनी जाचें सोवें हांव रावतां तो सुबां फळां दिता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. मातेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांचे लागीं आपली गिरेस्तकाय दिली. हे परी स्वर्गीचें राज. एकाक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1. जण एकल्याक आपआपले हुशारकाये प्रमाणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 तालेंत घेतलोले ताणें रोखडोच वचून ताचेर वेपार केलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच परी 2 तालेंत घेतलोले ताणें आनीक 2 जोडले.
पूण 1 तालेंत घेतलेलो ताणें वचून जमीन खणली आनी थंय आपल्या दोनयाचो दुडू पुरून लिपयलो. जायतो काळ बोळांडल्या उपरांत त्या चाकरांचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतलेले तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 5 तालेंत दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाबास, बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा. तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलें देखून हांव उगड्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 तालेंत घेतलेले तोय लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 2 तालेंत दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाबास, बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा. तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हूण दाखयलें देखून हांव उगड्यो वस्तू तुका पातयेतलो. ये आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. 1 तालेंत घेतलेलो ताणेंय लागीं सरून म्हणलें, सायबा, तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणा. तुवें भोंवपूंक नाय थंय तूं लुंवताय आनी लावूंक नाय थंयचें तूं पुंजायताय. देखून भियोवन हांव गेलो आनी तुजो तालेंत धरणींत पुरून हांवें लिपयलो. हो पळय तो हांगा आसा, तुजो तो तूं घे. पूण दोनयान परतीपाडून ताका म्हणलें, खोट्या आनी आडश्या चाकरा, हांवें वपूंक ना थंय हांव लुंवतां आनी लावूंक ना थंयचें हांव पुंजायतां म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. म्हणटूच म्हजो दुडू तुवें सावकारां कडेन दवरूंक जाय आसलो आनी परतून येतूच हांव म्हजें तें त्या भायर कोळान तर हांव घेतलो आसलो. म्हणटूच ताचे लागचो तो 1 तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसात ताका दियात. कित्याक आसलोल्यांक दितले आनी ताची भर जातली, पूण नासतल्यांचें आसा तेंय काडटले. कित्याकूच उपकारो नासतल्या ह्या चाकराक काडून भायर काडोकांत उडयात. थंय सगळीं रुदन करतलीं आनी दांत किल्लीतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. Wakari tuka Krista. रिक्षा भाव भयणींनो आनी भोव करून तरणाट्यांनो, आमकां जण एकल्याक कसलोय वावर जरी तर दिलो, तो वावर केल्या उपरांत जें आमचे सभेन घडटा ताची जण एकल्याक तुमकां एक्सपिरियन्स आसतलें, अणभव आसतलो. आनी हो अणभव थोडे फावटी तुमकां खुशाल केला आसतलो, थोडे फावटी दूख जाल्या आसतली. खुशाल जेन्ना कोणेंय जरी तर शाबासकी दिली, एप्रिशिएट केलें, वाव, बरे भाशेन केलां तुवें, आनी बुजार इल्लोसो एक हात मारलो जाल्यार बरें दिसना. दुबावेरेत आमकां बरें दिसता आनी सगल्यांनी आमची तोखणाय केल्ली आमकां जाय. दुसरी वस्त जावपाक जाता, तुवें जें कितें काम केलां ताचें क्रिटिसिजम, आनी भोव करून नॅगेटीव क्रिटिसिजम जरी तर कोणें केलें जाल्यार बरें दिसता, आनीक परतून करूंक दिसता ना. आमकां मागीर असलो वावरूय करूंक नाका, कसली जबाबदारी करूंक नाका. कित्याक नॅगेटीव क्रिटिसिजम म्हणटा तें आमकां कोणाक बरें दिसना. कित्याक जण एकलो आमी आमच्यान जाता ते भाशेन, जशें आयच्या शुभ वर्तमानान म्हणलां, आपले कुवेती प्रमाणे, आपल्या हुशारकाये प्रमाणे आमी जेन्ना कितें करता तेन्ना तें कितलेंय बरें जावं आनी कोणा लागीं कंपेर करिनासतना जरी तर आमची कोणें तोखणाय केली जाल्यार आमकां एकदम बरें दिसता आनी आनिकूय नेटान तो वावर करूंक दिसता.
असलेंच कितें आयज आमच्यान ह्या शुभ वर्तमानान पळोवंक जाता आमकां जण एकल्याक देवान तालेंत दिल्ले आसात. जशें ह्या शुभ वर्तमानान हो धोनी जेन्ना पयसुल्ल्या गांवांत वेतालो आपल्या चाकरांक आपोवन हाडटा. ताचे कडेन चाकर आनिकूय आसले पूण आमकां समजणे पासत ह्या तेग चाकरांची खबर केल्या आनी एक एकल्याक वेगवेगळे भाशेन दिले. सगल्यांक एकूच सारकें दिवंक ना. जायते पावटी कडेन आमी गुणगुणटाव इक्वॉलिटी म्हणल्यार सगल्यांक 5-5-5 दिवपाक जाय ही न्हय. पूण देव खेरीत भाशेन इक्वॉलिटी पळयता जण एकल्याची हुशारकाय आसा ती मानून घेता. वी आर युनीक आनी युनीक मनशां कशीं युनीक तरणाटीं कशीं आमकां देव एक खाशेलें देणें दिता. आनी देखूनच एकल्याक 5 दिले ताचे हुशारकाये प्रमाणे, दुसऱ्याक ताचे हुशारकाये प्रमाणे 2 दिले आनी तिसऱ्याक ताचे हुशारकाये प्रमाणे 1 दिलो. आमकांय जण एकल्याक तालेंत दिल्ले आसात. थोड्यांच्यान आमचे तालेंत घेवन आमचे टॅलंट्स घेवन व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करूंक जाता. कोणाच्यान व्हडल्यान गायन करूंक जाता, कोणाच्यान व्हडल्यान स्पीच दिवपाक जाता, कोणाच्यान मुजग वाजोवपाक जाता, जाल्यार कोणाच्यान बरें बरोवपाक जाता, कोण बरो असो पिंतारता, जाल्यार कोण ओगेपणान आपल्या घरच्यांची सेवा करता, जी कोण जाणटीं आसात तांकां पावता, वो जे कोण वाटेर आसात तांकां एक बरोसो हांसो वो एक बरीशी जाप दिवपाक जाता. आनीकूय वेगवेगळे तालेंत आमकां आसात. जाल्यार हे सगळे आमचे हुशारकाये प्रमाणे. हाचे पयल्या वाचपान म्हणण्याचें पुस्तक ही सुगुणी वस्तुरीची एके भाशेन तोखणाय करता. कोण ही सुगुणी वस्तुरी? सुगुणी वस्तुरीची जी तोखणाय केल्या ती फकत सुगुणी वस्तुरीची अशी न्हय, पूण हातून जी सुगुणी वस्तुरी जिची तोखणाय केल्या ती आमकां सगल्यांक सोर जावपाक शकता. कित्याक सोबिताय जी आसा ती आमकां पेकोवणी दिता अशें आमचो पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा. आनी पाप साहेबान हें केन्ना म्हणलें खेरीत भाशेन रोमा शारांत वो जंय वॅटिकन पिटर स्क्वेअर आसा थंयसर एक व्हडली पलास एक आस्तीक क्रिस्ती मनशाची आनी 1930 वर्सा खंय ही पलास काडली आनी पाप साहेबाच्या ताब्यान घातली. आनी पाप साहेबान थंय वावर करतल्या एके माद्रीचे संस्थेक ही आपली पलास दिली आनी थंयसर ज्या वस्तुऱ्यांक आपल्या घोवांनी सोडून दिल्ल्यो आसात आनी एकसूरपणान जी येतात तसल्यांक आसरो दिलो आनी तांचो वावर सुमार 70 वर्सां थंयसर जालो. आनी मागीर आतां रिसंटली ही माद्रीची संस्था थंयसरली भायर सरून आनीक दुसरे कडेन ताणें आपलें घर बांदलें आनी तेन्ना ही पालास जी पाप साहेबान तांकां वापरूंक दिल्ली ती परतून दिल्ली पाप साहेबाक. बरीशी व्हडली पालास. ऑफर जायते आयले. तातूंतलो एक खेरीत ऑफर आसलो 6 स्टार हॉटेल थंयसर बांदपाक, वो 6 स्टार हॉटेल थंयसर घडून हाडपाक. पवित्र सभेक वो पाप साहेबाक जायते दुडू मेळटाले. आनी असले वेळार पाप साहेबान आपले दोळे घुंवडायले, पडले सगळे वाटेन आनी म्हणलें हें घर जे कोण गरीब आसात जांकां घरदार ना तांचे पासत आमी तयार करया. आनी हें घर तयार जालें गेल्ल्या वर्साक 2019 ह्या वर्साक हेंच जें 6 स्टार हॉटेल जावपाचें आसलें, ही व्हडली पॅलस जी आसली ती पॅलस फॉर द पुअर, गरिबांची पालास अशें म्हणून ताका नांव दिलें आनी ताची उक्तावणी केली. आनी त्या उपरांत विश्व गरिबांचो दीस वर्ल्ड डे ऑफ पुअर हो जालो. आयच्या दिसाक आमी हो विश्व गरिबांचो दीस मनयता. पवित्र सभेन आमकां फुडें रावन एके भाशेन लिडींग फ्रॉम द फ्रंट म्हणटा ते भाशेन पाप साहेबान ही पालास गरिबां पासत भेटयल्ली आसा. थंयसर आयज जायते जाण येवन बिराड करतात. शिकपी पासून थंयसर येवन शिकतात आनी थंयसरलो जो लोक आसा तो खंय ज्या कोणाक दुसऱ्याची सेवा करपाची खुशी आसा ते येवन रांदतात, ते येवन तयारी करतात, कोण निवळ करपाक येता, आपणाच्यान जाता ते भाशेन थंयसर आपलो वावर दितात. म्हणटच जे कोण गरीब आसात तांची पालास आनी ती पालास एकदम बरी भाशेन बरी दिसता. आनी असल्या वेळार पाप साहेबान ही
पॅलस ऑफ द पुअर पळोवन म्हणलें ब्युटी हिल्स, सोबिताय आमकां पेकोवणी हाडटा. म्हणटो जायत्यांचो तालेंत, जायत्यांचो गूण थंयसर आसा आनी गरिबां पासत तो भेटयला. आयच्या दिसाक जेन्ना आमी हो दीस मनयता तेन्ना आमचे गूण जोण एकल्याचे आमी गरिबांचे सेवे पासत दिवंक आमकां जोण एकल्याक आपयल्यात. कित्याक आमचो बावतिज्म आमकां दिला तेन्ना दर एकल्याक आमकां हें मिसांव आसा. तर जें मिसांव आमी करता आतां सद्याक आमी जोण एकल्यान पळोवचें, आमचेरूच नदर मारचें. कितें करता आमी? कितेंय जरी तर बरें करतलो जाल्यार उगडास धरूंक गरज, बऱ्याक गेल्यार खंय फाटीर येता. जायते फावटी आमी बरें करून करून जाल्या उपरांत आमकां क्रिटिसिजम जायतें येता. जायते जाण आमची एके भाशेन धज्जा उडयतात. कोण आमचें नांव पिड्ड्यार करता, कोण मस्कऱ्यो करता, कोण फकाणां करता, कोण मुखार येवन आमकां आदार दिवचे बदलेक ताचेर आडकोडी घालता. आनी असल्या वेळार आमी जायते फावटी म्हणूंक पावता, जरी तर तुज्यान बरें करूंक जायना वायट तरी करिनाका. इफ यू कॅनॉट डू गूड, डोंट डू बॅड, लेट मी डू वॉट आय हॅव टू डू. आनी भोव थोडी फावटी आमकां तोखणाय मेळटा. जें कितें आमी करता ह्या जिवितांत आसतना आमकां ताची तोखणाय मेळटा. नाजाल्यार चडसो लोक आमी मेल्या उपरांत आमची तोखणाय करता. हो मनीस बरो आसलो, हो चेडो बरो आसलो, हें चेडूं बरें आसलें, ही बायल बरी आसली, हो दादलो बरो आसलो. मागीर मेल्या उपरांत, आनी तें आमकां कोणाकूच नाका. कित्याक मेल्या उपरांत फोंडांत रावून ही आमच्यान तोखणाय घेवंक जायना, आयकूंक जायना. पूण जिवी आसतना जें कितें आमी केलां ताची जरी तर तोखणाय केली जाल्यार तें देवाचें राज परगटूंक आमकां उपकारता. म्हणटच असलीच ह्या सुगुणी वस्तुरेची तोखणाय जाल्या. तर असली तोखणाय आमकांय सगल्यांक मेळो. बागेवन पावलो तेसलोनिकारांक चीट बरोवन खेरीत भाशेन उगडास करता. तो निमणो दीस जो आसा तो आमकां खबर नासतना येतलो. आतां आमचे लागीं वेळ आसा. जेन्ना आमकां ह्या संवसारांत दवरलेलीं आसात, आमचेर मरण आजून येवंक ना, आजून वेळ आसा कितेंय तरी बरें करूंक. आयज न्हय फाल्यां, फाल्यां न्हय परवां अशें म्हणून जरी तर आमी फाटीं घालीत जाल्यार आमकां ही इंग्लीश म्हणणी आसा ताचो उगडास केल्यार बरो. प्रोकास्टिनेशन इज द थीफ ऑफ टायम. जरी तर आमी मुखार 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 दुखडीत रावता जाल्यार आमच्या वेळाची चोरी जातली. तर भाव भयणीनो, आमकां जे गूण दिल्ले आसात ताचे वरवीं आमी बरें करूंक मुखार चोरी. आनी बरें करता तेन्ना कितें मेळटा? आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां ते एक जाण चाकर जे आसात तांकां परतून आपयले, हिशोब घेतलो. दर एक वस्त जी आमकां दिल्ली आसा, दर एक गूण आमकां दिल्लो आसा ताचो हिशोब जातलो. कोण चुकचो ना. सगल्यांचो हिशोब देव घेतलो. आनी हिशोब घेता तेन्ना तूं कितें सांगतलोय, तुवें कितें केलां, तुज्यान कितें म्हणूंक जाता, तुज्यान कितें दाखोवंक जाता. एक जाण जे आसले ते वेगवेगळे. एकल्यान 5 तालेंत दिवन म्हणलें, सायबा पळय तुवें 5 दिले, हांवें आनीक 5 केल्या. शाबासकी मेळ्ळी ताका. शाबास, बरें आनी खात्रेच्या चाकरा. दुसरो जेन्ना आयलो ताणें फकत 2 दिले. आनी 2 दिले तेन्ना दुनयान 3 उतरां म्हणलीं. सेम जी 5 घेवन आयिल्लो ताका 3 उतरां 2 घेवन आयिल्लो ताकाय म्हणलीं. शाबास, खात्रेच्या आनी विस्वाशी चाकरा. तूं थोड्या वस्तूंनी खात्रेचो जाल्यार देखून तुज्या दुनयाच्या बरेपणान वांटो घेतलो आनी तुका आनिकूय मेळटलें. म्हणटच आमी जायते फावटी घडये आमकां इल्लेशें नॅगेटीव फिलींग येता जेन्ना दुसऱ्याक चड दिलां, म्हाका थोडें दिलां. देव हिशोब घेता तेन्ना तुजे लागीं चड वो थोडें हें पडना, पूण तुवें कितले एफर्ट्स घातल्यात तातूंत, कितले प्रयत्न केले तातूंत ते पळयता. म्हणटच दोगांयकूय 5 आसलो ताका आनी 2 आसलो तांकां दोगांयकूय शाबासकी फावो जाली. तिसरो जो आसलो जाणें आपणाचे कुवेतीचेर, आपणाचे हुशारकायेचेर पात येवन वावर करचे बदलेक तो पातयेलो भिरांतीचेर. हांव भियेलो आनी भिवून हांवें वचून जमीन खणली. जमीन खणपाक ताच्यान जातालें काय बरें, म्हणटच ताच्यान काम करूंक जाता, ताका वावर करपाक बळ दिल्लें आसा. पूण भिरांतीक लागून हो तालेंत जो दिल्लो तो ताणें पुरून दवरलो. भियेलो. आयज आमी कोणाक भियेता? आयज जायते फावटी आमी आमचें तोंड उगडूंक भियेता. खंयसरूय उबी रावन
आमी उलोवंक जाय भियेता, आयज आमी कितें बरोवंक भियेता, आयज आमी कितें डिजएग्री जाता जाल्यार तें सांगूंक भियेता. जाल्यार थोडीं जाणां आयज आमचे मदलीं मुखार सरलेलीं आसात. ह्या दिसांनी भोव करून जो यूथ मुवमेंट आमच्या गोंयांत चालू आसा आमकां दिश्टी पडटा, तरणाटीं मुखार सरलेलीं आसात. थोडीं जाणां जायतें उलयतात जाल्यार थोडीं जाणां थोडें उलयतात. थोडीं जाणां आपणाचीं गितां गायतात जाल्यार थोडीं जाणां कोण पेंटींग करतात वा आपले आनीक गूण जे आसात ते दितात. कोण व्हिडियो एडिटींग करता, कोण व्हिडियो शुटींग करता, कोण बरेचशे फोटो काडून ताका कॅप्शन दिता. आनी हो जो संदेश आसा तो सगल्यांक पावोवंक प्रयत्न करता. ही फकत एक बाजू. आनिकूय जायते भशेचे तालेंत आमकां देवान दिल्ले आसात, ते आमच्यान वापरूंक जाता पवित्र सभे पासत, ते आमच्यान वापरूंक जाता आमच्या समाजा पासत, आमच्या घराब्या पासत आनी आमच्या जण एकल्याच्या जिविता पासत. हे 8 म्हयने जेन्ना पॅन्डेमीक आसलो, सगळें बंद आसलें, आमच्या तरणाट्यांनी केरीत भाशेन हो एक इनिशिएटीव सुरू केल्लो, फ्री टायम कित केलें. आनी तुमच्या मदल्या जायत्या जाणांनी घोडे तुमचे व्हिडियो धाडल्यात. फ्री टायम कितें केलां तें, आपणाचे टॅलंट्स घेवन कितें कितें केलां तें थोड्यांनी दाखयलां. म्हणटच आमकां जो वेळ दिला आनी जो आमकां गूण आनी तालेंत दिल्यात ते घेवन आमी फुडें सरुया. आनी हे तालेंत घेवन सर्गीचें राज बांदूंक आमकां आपयल्यात. हें जाणा जावन मुखार सरता आसतना एक कॉशन, एक शिटकावणी, निमणी वोड आयच्या शुभ वर्तमानाची ही शिटकावणी आमकां दिता. कित्याक आसलोल्यांक दितले आनी ताची भर जातली, पूण नासलोल्यांचें आसा तेंय काडटले. म्हणटच हाची आमी शिटकावणी घेवंक गरज आमकां सगल्यांक दिल्लें आसा. जरी तर आमी आयज तें वापरिना जाल्यार देव तें काडून घेतलो, वेगवेगळे तरेन काडून घेवपाक शकता. आनी निमणी वोड कित्याकूच उपकारो नासतल्या ह्या चाकराक काडून भायर काडोकांत उडयात. थंय सगळीं रुदन करतलीं आनी दांत किल्लीतलीं. म्हणटच मागिल्ली दशा जी आमची आसा ती आनिकूय वायट जावपाक शकता. जरी तर आयज आमी आमचेच पासत कांयच करिना जाल्यार ह्या पासत जण एकल्यान आमी आमचेच पासत हें काम करूंक फुडें सरूंक जाय. आनी सोंपयता आसतना उगडास दवरया. त्या चाकराचो एक तालेंत जो आसलो तो काडलो आनी कोणाक दिलो. तो काडलो आनी दिलो. जाचे लागीं 10 आसात, आसलोल्यांक आनिकूय दितले म्हणटा ते खरेंपणी करून दाखयलें. 10 सुबेज. म्हणटच आपल्या वावरान जो कोण सुबेज करता ताचे लागीं आनिकूय जायत रावपाक शकता. मॅजीक न्हय, चोरून न्हय, पूण तुज्या वावरान. तर जण एकल्याक भोव करून आमकां तरणाट्यांक ही कृपा दिल्ली आसा, ही घोटाय दिल्ली आसा. आमी वावर करूंक तर वावर करुया आनी आनिकूय जें बरेपण आसा तें देवा कडलें घेयत रावुया. उबी रावन आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सतमंत देवा, सुदार बाबा, स्वर्गांत तुमच्या सदारा जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुद्दां आमच्या सुम्या तो पवित्रात्म्या वरवीं गरमी समवलो आंकवार मरेताक चळवलो पोसला तळांत कसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जीव जालो स्वर्गार चडलो सर्पविदा देवाच्या उज्यार बसले दुयेंतांची मेल्यांची मजबी करूंक येतलो सद्मानता पवित्रात्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकठार पदकाची मोक्षणाय कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची थोडीशी मागणी आतां आमी देवा मुखार खतखत्यान दवरुया. आमच्या धोर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र सोबेच्या वावरांत आपले पोरजेचे गूण मिसोल करून आनी गोरिबाच्या हुस्क्यान तांकां वाडोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी
पोरजेचो फायदो काडून तांकां फटोवंक न्हय बोगोर सोमेस्ताच्या आनी ओदीक करून गरिबाच्या बरेपणान आनी उदरगती पासत वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दोयाल बापा, तुमचे मागणे ऐकून घे बापा. आमी सोमेस्तांनी दिलोलो गूण देवाचे वर्ते मोहिमेन आनी सोमेस्ताच्या बरेपणा पासत वापरूंक आनी गोरज्यांक सांपडलेल्याच्या आदाराक आमचें पावल फुडें मारून बापाचे कृपा मागुया. दोयाल बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. तोरेकवार गोरजेक सांपडलेल्यांक कोश्टवतल्यांक जिवितान सांडलोल्यांक आनी एकसुऱ्यांक बापाची गोठाय पेकोवणी आदार आनी मनशां कडल्यान फावो तो सहकार तांकां मेळूंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. भाव भयणीनो, खेरीत भाशेन आमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरया. भोव करून फादर स्टॅन स्वामी हाचे विशीं आमी आयकल्यान गरिबां पासत वावर केल्लो, दलितां पासत वावर केल्लो तो आनी ताचे हेर सांगाती. तांचे पासत मागता आसतना तांणी बरयल्ली ही चीट हांव वाचूंक सोदतां. आमी बरे भाशेन ही चीट आयकुया आनीक तांचे पासत आमचे मागणे देवाक खतखत्यान उबारुया. ताणें चीट जी जेलीन रावन दिवाली लेटर म्हूण बरयल्या, तालोजा जेल हांगा सावन. डियर फ्रेंड्स, पीस. Though I do not have many details from what I have heard, I am grateful to all of you for expressing your solidarity and support. I am in a cell approximately 13 feet by 8 feet, along with 2 more inmates. It has a small bathroom and a toilet with Indian commode. Fortunately, I am given a Western commode chair. Varavara Rao, Vernon Gonsalves and Arun Ferreira are in another cell. During the day, when the cells and barracks are opened, we meet with each other from 5:30 p.m. to 6 a.m. and 12 noon to 3 p.m. I am locked up in my cell with 2 inmates. Arun assists me to have my breakfast and lunch. Vernon helps me with bath. My 2 inmates help out during supper, in washing my clothes and give massage to my knee joints. They are from very poor families. Please remember my inmates and my colleagues in your prayers. Despite all odds, humanity is bubbling in Taloja prison. Father Stan Swami S.J. खेरीत भाशेन तेचो चिटीचो भाग आमी वाचला. तांचे पासत आमी मागूंक कितली गरज आसा. गरिबां पासत वावुरलोले हे मनीस, दलीत जे आसात तांकां वयर काडूंक आनी हो समाज नवो करूंक वावुरलोले मनीस तांकां एरेस्ट केल्ले आसा. ह्या वेळार आमी सगळीं खतखत्यान मागुया आमच्या सरकाराचें मन उजवाडूंक आनीक ह्या आमच्या भावांक तांची सुटका दिवंक, तांची बरे भाशेन सेवा जावंक इल्लोसो वेळ ओगीच रावन सगळीं मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे ऐकून घे बापा. हेर सगळी आमची मागणी ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. आमच्या गोंयच्या राज्या पासत मागुया, आमच्या सरकारा पासत मागुया, आमच्या लोकां पासत जे कोण एक्टिविस्ट आसात, जे एक्टीव सिटीजन्स आसात तांचे पासत आनी सगळ्यां पासत इल्लोसो वेळ ओगीच रावन मागुया. मोगाळा बापा, तुजेरूच पात येवन आमी तुजे मुखार उबारलेली मागणी आयकून घे. तुज्याच बळान तुजो बरो वावर फुडें व्हरूंक आमकां कृपेन भर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
म्हज्या भावा भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या पवित्र चर्चा गांवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडो आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक धन्यवाद. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तायें जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेता, भोंवता आनी आसां, आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगता. बोगोर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलय, ताच्या पुनर्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट भोगूंक आमी बरवशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमची पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजी इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जण एकल्याक आमकां देवान वावर दिला आनी हो वावर करता आसतना आमकां जायतें आयकूंक आनी पळोवंक मेळटा. हांव म्हजो वावर करता आसतना जायत्यांनी आयज पासून शाबासकी दिल्या. तेच बरोबर ह्या दिसांनी जें कितें घडटा तातूंत मातसो फुडें सरला देखून जायते जाण भिरांतीचीय खबर दितात. फादर तुका मारीत जाल्यार आदीं फादर बिजमाकाक मारला, ते भाशेन तुका मारीत जाल्यार जे कोण आनीक दुसरे वावर करपी आसात, भोव करून ह्या दिसांनी जेन्ना समाजांत मुखार चल्लेले आसा आपलो ताळो उगडून तांकांय इनडायरेक्टली जायते भाशेची भिरांत दाखयल्ली आसा. तांच्या भुरग्यांक, तांच्या घरच्यांक म्हणलेलें आसा ताका सांग मातसो ओगी राव, चड उलयनाका, बेश्टोच त्रासान पडत, ते आनी कितें वायट करीत. भिरांत जाल्यार भिरांतीन जरी तर आमी फाटीं उरलीं जाल्यार जें कितें देवान आमकां काम दिल्लें आसा, जो वावर आमकां देवान दिल्लो आसा तो आमच्यान करूंक जावचो ना. ह्या पासत भिरांत पयस धरून काळजीदारपण आमकां फावो कर म्हणून मागून सगलीं बराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थना बापाक उबारुया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळयेंत पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे पवित्रचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कमन्या खातीर मागणें
मोगाळाची येसू मोगाळाची येसू तुम भोव पवित्र संस्कारां तुम पवित्र संस्कारात हाचेर आसाय म्हूण हाचेर आसाय म्हूण हांव सत मानता हांव सत मानता सगल्या वस्तूवन सगल्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान आशेता आशेता ही घडयेक हे घडयेक तुका तुका हांव संस्कारान संस्कारान घेवन शकना म्हणटो शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समज आसा म्हूण समजूं हांव तुका वेंगयता हांव तुका वेंगयता आनी आख्खोच तुका एकवटा तुजे कडसून हे दीस वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन. जेजू म्हाका तुजी गरज सुखी सुमी सोशें उदक तुज्या दिव्या पळविजेचेर योद्राक चलूं पळुवेचेर तुज्या दिव्या Jesu una casa della bonti della bene cadololo crucacano bigololo gurisalo cadololo crucacano तुझे बोगो रत्नाची नामो जेसू आणि पृथ्वी तुझे बोगो रत्नाची नामो जेसू आणि पृथ्वी जेसू म्हाका तू जावन आसाय Jesu uciekamo Izraelaci porwało Tył po Jesu uciekamo Izraelaci porwało Tudzie Bogu na Ciebie Jesu ani płodny Tudzie Bogu na Ciebie Namo Jesu ani płodny Tudzie Bogu na Ciebie Namo Jesu ani płodny Tudzie Bogu देवासुरशीं रावप म्हजें सूख सर्वेस्पराच्या गोपान हांवें आसरो सोदून काडलो प्रार्थुया प्रितीच्या बापा ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां
हें संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमोग वाडोय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं अशें बसूया. तरणाट्यांनो, खेरीत भाशेन आयज तुमी हे मिसाचे भेटेक आयल्यात. तुमकां माय मोगाचो येवकार परतून इगोर्जेन आयज येवपाक. आमची इगोर्जेची उक्तावणी आमी करता आमच्या नोवेनाच्या दिसाक थावन, म्हणजे 24 तारखेर थावन आमची नोवेना सुरू जातात सान फ्रांसीस शावेराची. त्या दिसाक थावन आमची इगोर्ज उक्ती जाता. आनी आयज खेरीत भाशेन तुमकां हाडल्यात हांगासर आमी समजून घेवपाक कशे भाशेन आमची इगोर्जेची उक्तावणी भोव करून SOPs जे आसात ते आमी कशे भाशेन पाळटले. तातूंत तुमचोय आदार आमकां जाय पडटलो. वॉलंटियरींग कशे भाशेन करपाचें हें आयज आमकां समजलां. म्हणटूच आमची इगोर्ज उक्ती करता आसतना आमचे फिरगोजेन नोवेनाच्या दिसांनी 2 मिसां जातलीं, एक सकाळीं आनी एक सांजे. आनी दर एका नोवेनाच्या मिसाक म्हणजे सकाळीं एक समुदाय, सांजेर दुसरी समुदाय. हे भाशेन आमचे आख्खी फिरगोजेन सगळ्या जाणांक एक तरी मीस भाग घेवंक फावो जातलें. आमची परब 3 तारखेर जाल्या उपरांत 8 तारखेर आमची इमाकुलाद कोसेसांव सायबिणीची परब जातली. आनी त्या उपरांत मागीर सकाळची मिसां कशे भाशेन जातली ती आमी मागीर हाचेर निर्णय घेतले. म्हणटूच सगल्यांनी आमी मिसान भाग घेवंक इगोर्जेन परतून आमी येवंक आमची तयारी बरे भाशेन करची. आनी खरेपणी आमी हे साक्रामेंतान आतां आमी वांटो घेता फिजिकल प्रेझेन्स, जाल्यार खुशाल जावया. कोणाकूय जरी तर तयारी करूंक कुमसाराची गरज आसा जाल्यार आदी फुडेंच कळोवचें आनी बाय प्रायर अपॉयंटमेंट तुमी कुमसार जावं येता. पूण वेळ सगल्यांक पावचे पासत आदी फुडेंच कळोवचें. आनी आमी जेन्ना सांगता तुमकां वेळ दिता तेन्ना तुमी कुमसाराच्या साक्रामेंतान वांटो घेवंक जाता. खेरीत भाशेन तुमकां आमच्या चिखलेच्या तरणाट्यांक शाबासकी. भोव करून जायत्यो वस्तू ह्या पॅन्डेमिकान घडला तेन्ना जायतीं जाणां बंद पडलेलीं आसात. पूण तुमी आमची तरणाटीं SFX चिकाली जायते भाशेन एक्टीव रावल्या, एकामेकाक आदार केला, एकामेकाची तोखणाय तुमी केल्यात, एकामेकाक एनकरेजमेंट दिला. आनी त्याच बरोबर गोंयचेर जेन्ना हे उद्रुश्ट आयिल्लें आसा त्या पासत तुमी भियेनासतना फुडें सरल्या, देखून तुमकां सगल्यांक शाबासकी. आनीक हेंच मुखार व्हरून आमी जाता तितली आमची आनी हेरांची काळजी घेवंक प्रयत्न करचो. तशेंच जितलेय गूण आमच्यान दिवपाक जाता आमच्या देशा पासत, आमच्या राज्या पासत, आमच्या फिरगोजे पासत ते आमी उदारपणान दिवया, भियेनासतना दिवया. आनी हें सगळें करता आसतना जी काळजी घेवपाक जाय, जे प्रिकॉशन्स घेवपाक जाय ते आमी सगल्यांनी बरे भाशेन हे प्रिकॉशन्स घेवचे. आमची नोवेना सुरू जाता तेन्ना चोत्रायदोरची इंग्लीज मीस बंद आसतलें, इंग्लिजींतल्यान मीस जावचें ना. फेस्ताची परब जाल्या उपरांत सोनवारा दीस इंग्लिजींतल्यान मीस कॉमेस जातलें. सगळीं उबी रावया. निमणो आशिर्वाद दिवचे आदीं सगल्यांक एक कळोवणी. जीं कोण मिसाक येतात तीं पयलीं आपलें नांव दितात आनीक जांचीं नांवां आमी बरयल्लीं आसात तींच मिसाक येतात. म्हणटच समुदायान जेन्ना तुमकां मीस आसा तांणी सगल्यांनी तुमच्या PPCच्या वांगड्या लागीं तुमचें नांव दिवचें. जे कोणाचें नांव बरोवंक ना तांकां मिसाक हांगासर पावल्यार पासून भितर एंट्री मेळची ना हाची मातशें चोत्राय दवरची. आमी सगळे SOPs बरे भाशेन पाळचे पासत तुमच्या सहकाराची आमकां गरज. ह्या पासत तुमच्या PPCच्या वांगड्या लागीं तुमी संपर्क सादचो आनी तुमकां जे भाशेन कळयतात तशें तुमी तुमचो सहकार दिवन आमी आमची इगोर्जेची उक्तावणी बरे भाशेन करुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
देवाचे उपकार. आयकोल्या उजराच्या उजवाडान संवसारांत आमी वचूंक जाय. जिविताच्या उड्या पोसनात संवसारांत आमी वचूंक जाय. एकाच मोगान आनी बाबार्थान सदांच करी क्रिस्तांव जावच्या. सासणाच्या जिविता वाटेन तूं आमकां सांबाळ दवर दुनिया. एकाच मोगान आनी बाबार्थान सदांच करी क्रिस्तांव